योकार हा समृता खणगावकर. सुरवेपुळ्याचे हेडलाईन्स. तुळेच्या हॉस्पिटलातल्या सुविधांच्या बाबतीत आयच्या दिसा म्हाका तितले समाधान ना, पूण म्हापशां वचचे पडचे ना अशें हॉस्पिटल मेळटले तुळेकारांक, सांगले विश्वजीत राणेन. प्रकल्पाच्या उक्तावणा निमतान राणे पावलो पेडण्यां. गोंयभर मनयलो आयज अस्मिताय दीस. जन्मत कौलाक लागून गोंयाक मेळ्ळें स्वत्व. मेर्शे जॅक सिकेराच्यो जागयल्यो यादी. वेर्ना वेटरन्सान 2-0 अशे गोल फरकांनी हारयलो बिदेश वेटरन्साक. बेतोडा युनायटेड क्लबाची कुट्टरेच्या डायस मैदानार अखिल गोंय वेटरन्स फुटबॉल सर्त. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. तुळेच्या हॉस्पिटलांतल्या सुविधांच्या बाबतीत आयच्या दिसा म्हाका तितले समाधान ना, पूण म्हापशां वचचे पडचे ना अशें हॉस्पिटल तुळेकारांक मेळटलें, विश्वजीत राणेन सांगलें. पेडणेकारांच्या इंट्रस्टाच्या विरोधात कसल्योच गजाली पेडण्यात जावच्यो नात. लोकांक जाय तेच जातले. विश्वजितान झोनिंग प्लॅनाच्या संदर्भात उतर दिलें, पूण बिबट्याच्या बाबतीत ताणें कसले सच सांगलें तुमीच पळयात. बरेच तेंपा सावन पेडणेच्या पत्रकारांक भलायकी आनी अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर विश्वजीत राणे सांपडलो. तुंबून उरिल्ले प्रस्न घसघसून भायर सरले. तांकां विश्वजीत राणेन ठेवणेंतल्यो जापो दिल्यो. आसूं मागीर ते तुळेचे हॉस्पिटल, जी दारोलकरा बरोबरचे संबंद वा बिबट्याचो गांवगिऱ्या वाठारांतलो अच्छेव. आयकात राणेच्यो टिपिकल राजकीय जापो. केन्ना हॉस्पिटल जातले पयलीं आमी 3 वर्सां आमी पयले डिसेंबर आयकताले, मागीर सीएमान एक बरी आहा की बिल्डींग कंप्लीट जाली. डायलिसिसाची एक फॅसिलिटी, बेसीक फॅसिलिटी आमी थंय चालू केल्या. तेजे फुडें आतां सगळे बाकीचे गोष्टी प्लस डॉक्टर्स प्लस टेक्निकल स्टाफ आमकां थंय जाय. म्हणजे हांवें आतांच उल्लेख जो केलो की हांगासरले पेडणे तालुक्याच्या लोकांक म्हापसा वचपाची गरज पडची ना. ह्या दर्जेची फॅसिलिटी हांगा उपलब्ध जाल्यार मागीर हांव मनांतल्यान सांगूं शकता की हांवें ते सारकें इनॉग्रेट केलें. आयच्या दिसा म्हाका तितकें समाधान ना. हे जालें तुळे हॉस्पिटला विशींचे भलायकी मंत्र्याचे असमाधान. आतां आयकात ताजी जी तारोलकराक ते मुख्यमंत्र्या मेरेन कितले घट संबंध आसा ते सांगपी विधान. आफ्टर झोनिंग प्लॅन उपरांत जिताजी आनी तुमचें रिलेशन कशें आसा? सगळ्यां कडेन बरें आहा रिलेशन. सगळ्यांक जाय तशें करुया. जे मुख्यमंत्रीक जाय ते करुया, आमदारांक जाय ते करुया. सगळ्यांक ऑन बोर्ड घेवन व्यवस्थीत जेन्ना लोकांक पंचायत सरपंच सगळ्यांक घेवन करुया. कांय ना. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की लोकांच्या हितान जे कितें लोकांक दिसता की आपल्याक जाय तेच गोश्टी घडटल्यो. हांव अशें ना की म्हाका जाय म्हणून हांव करतलो. लोकांचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट कसो करपाचो, त्याच बरोबर लोकांचे पयलीं आमी इंटरेक्शन आमी करून लोकांक जाय तशें आमी, म्हाजे मनान इतलें आहा की लोकांक जाय तशें. त्याच बरोबर मुख्यमंत्री कडेन बी बसतलो. त्याच बरोबर आमी ऑलरेडी चर्चा केल्या फोनार. आनी पेडणेचे जनतेक जें कितें जाय, गरीब मनशाक कितें जाय, जो गरीब मनीस आयज तो त्या गांवान रावता ते ऑर्चर्डान तो घरा बांदता आनी तेजी ऑर्चर्ड मागीर तो लिगल स्टेटस घेवंक शकना. ह्यो बी गोश्टीचेर खंय तरी चर्चा जावपाची गरज आहा. आनी म्हणूनच तेजेर घाई ना. तुमकां जर दिसता की फाल्यां रातोरात भायर येतले, तशें कांय ना. सगळे पंच सदस्य ते इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स आसा, आमदार आसा, हेंच्या मनान कितें आसा तेंच जातलें. आनी पेडण्यान लोकांचे इंट्रस्टाचे अगेन्स्ट कसलेच निर्णय जावचे ना. सध्या लेपर्ड्सांचे मातसो धुमाकूळ सुरू आसा. अरे लेपर्ड्सांचें जेवण आतां गांवान गावता, हांवें कितें करपाक जाय? सर तेंचे कितें तरी करूंक जाय. गांवांतले नासधूस करतात म्हणजे पळय ते वायल्ड एनिमल ते लास्टाक. आनी कितें आसता की काही कडेन आमी पळयलां की तेंची आतां हांव आयज फॉरेस्ट ऑफिसराक प्रश्न विचारलो की बाबा हे लेपर्ड इतल्या प्रमाणान आतां गांवान कित्याक शिरोंक लागल्या. तेणी सांगलें दे आर ऑल्सो मल्टिप्लायंग एट अ व्हेरी फास्ट पेस, एज अ रिजल्ट ऑफ वीच ते म्हणजे तेंची डेन्सिटी वाडपाक लागल्या. आतां डेन्सिटी वाडपाक लागल्यार आमकां नियंत्रण दवरचें पडटलें. आमकां आनी स्टाफ दिवचो पडटलो. खंय आमकां दिसता ते ट्रॅप करून परत रानान खंय तरी वचून सुटचें पडटलें. अर्बन डेव्हलपमेंट पेडणेच्या बायलांक जायत्यो येवजणी मेळोवन दिवपाक शकता अशें म्हणत राणेन पेडणेचो आमदार प्रवीण आल्लेकराक सांगलेय बी. कोड ऑफ कंडक्ट लागचे आदी बायलांक तांचो लाव मेळोवन दिवचो. पेडण्या झोनिंग प्लॅनाक लागून राणेच्या विरोधात वातावरण बरेच तापलेले. त्या उपरांत ताजी पयलीच जाहीर सभा. सगळ्यात आदी ताणें बायलांक थारावपाचो यत्न केलो. तांच्या बँक अकाउंटार पयशे पावतले अशें आश्वासनय ताणें दिलें. आयकात. वेगळे वेगळे स्कीम्स ज्या माध्यमांतल्यान तुमी तुमच्या पांयार उबे रावंक शकता ते बी आतांच हांवें आमच्या ऑफिसरांक सांगलेलें आसा. हांवें मिनिस्टराक सांगलेलें आसा तुमी ग्रुप्स करात.
ग्रुप्स केल्यार तुमकां योग्य तरेचे बेनिफीट आमी हे अर्बन डेव्हलपमेंटच्या खात्याच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमचे कडेन पावूंक शकता आनी हांव आश्वासन दिता आयज ह्याच प्लॅटफॉर्माचेर आमदाराक प्रवीणा आनी तुमचे चेअरपर्सन सगळे पंच सदस्य की आमच्या ऑफिसरांक तुमचे बरोबर बसून हे कशें कितें करून घेवपाचें फुडले एक म्हयन्याभरान करून घेवन हे इलेक्शनाचो कोड येवपाचे पयलीं प्रत्येक महिला ग्रुप जो तो आमी तयार करून तुमच्या अकाउंटान पयशे पावतले ह्या तरेचें काम आमी करून घेवया इतलेंच तुमकां हांव आश्वासन दिवंक सोदता सगळ्या महिलांक आनी मेन म्हणजे कितें आसा की मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, विश्वजीत राणे आणि प्रवीण आल्लेकरांच्या हजेरेत पेडणेच्या प्लास्टिक वेस्ट टू हायड्रोकार्बन डेरिव्हेटिव्ह्ज फॅसिलिटी प्लांटाचे उक्तावण जाले. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर आणि ओमकार देशप्रभू. अस्मिताय दिसाची परबी. आयज अस्मिताय दीस. ह्याच दिसा 1967 गोंय संघ प्रदेश उरचो म्हण गोंयकारांनी मतदान केल्ले. ते खातीर वावर केल्ल्या समेस्त फुडाऱ्यांक, मतदारांक, पक्ष, संस्था आनी संघटनांक एक यादी जागोवपाक म्हण गोंयभर हो दीस मनयतात. मेरशे हो दीस मनोवपाक सगळे एकठांय आयले. गोंयचो डायनामीक लीडर जॅक सिकेराच्या ओपिनियन पोलाचो उगडास करपाक. मेरशे अस्मिताय दीस मनोवपाक सगळे एकठांय जाले. गोंयचो डायनॅमिक लीडर जॅक सिक्वेराच्या ओपिनियन पोलांतल्या योगदानाचो उगडास करपाक लोकांनी मोठी उपस्थिती लायली. गोंयाक स्वतंत्र वळख मेळोवन दिवपाक ताणें घाम गाळ्ळा. ताच्या मोलादीक वावराक लागून तो लोकांच्या मनात सदांच उरतलो अशें थळाव्यांनी सांगले. पळयात. ते जातकूच ताच्या रुमान एक येलो बोर्ड हाडलो अँड गोवा वील नेवर बी अ बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्र. म्हाका अजुनूय उगड आसा आनी तो एकदम बरो मनीस आसलो आनी ताचे लिडर तो आसत जाल्यार गोंया एक दुसरे भाशेन आसतलें आनी सगळें सेगीत आसतलें. देव बरें करूं. आनी ह्या इतिहासाक लागून आयज हे 40 आमदार जावंक पावले ना जाल्यार आमचे गोवा खंय पावतले असले आनी कितें जातलें खबर ना. खूब मोगाचो आमचो लिडर. जेन्ना कोंकणी आसता तेन्ना पोर्चुगीजीन आहा एक सायड आहा जाल्यार कोंकणी रोमीन फॉर्मां चलताली. पूण आयज कोंकणी रोमीचे नांवूच ना. खंय गेला हांव नोको. डॉक्टर जॅक सिकेराचे असले महान मनीस गोंयांत जल्मोन येवंक आमी खरेंच भागी. कित्याक हे मनशान गोंय जे महाराष्ट्रान वचपाचें आसलें तें एका उल्यान एक डिफरन्स ऑफ ओपिनियन तो इतलो बिल्डअप जावन तें गोंय आयज गोंयकारांक उरलें. हांवें दोतोर महामेवल नेमण्याक प्रभात चौथा दोतोर म्हटलें हांवें हें कितें म्हाज्या हातार हात मारलो ताणें. आरे उरलां तें सगलें आमचें मरे म्हणून रावलो. दुसरे दिसा पळयत जाल्यार खरेंच तेणें सांगलेलें म्हाका उतरांचो उगडास येयलो. उरलां तें खरेंच आमचें सगलें. आनी तेन्ना निमणें कावंटींग काबार जालें तेन्ना 30 आनी 4 वजार उदीक वतांनी आमी आमचें गोंय सांबाळलां. लोकांनी सगल्या लोक. I feel that government should declare this day as a identity of Goa. Because of Dr. Jacques Sikora, we got this identity, and because of Saint Joseph Bus, we are now we have identity in other places in the world, and we all Goans appreciate the work of Jacques Sikora and Saint Joseph Bus. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि निखिल जल्मी. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. भाजपा सरकाराचे सरकार तुमच्या दारी जाले. आता भाजपान गांव चलो अभियान सुरू केला. अयोध्या मंदिरा निमतान खंय गोंयांतल्या देवळा बरोबर भाजपा कार्यकर्ते चर्ची आनी मस्जिदी नितळ करतले. भाजपाच्या प्रदेशाध्यक्षान सांगले. लोकसभा वेंचणूक फुडल्या काळात जावपाची आसा. भाजपान ताचे आदीं गांव चलो अभियान सुरू केला. 22 तारखेक अयोध्येत रामाची प्राणप्रतिश्ठापना जातली. त्या निमतान गोंयांतल्या धर्मीक स्थळांनी भाजपाचे वतीन नितळसाण करतले. खंय भाजपाचे पदाधिकारी आनी आमदार, मंत्री, झेडपी वांगड्या बरोबर जाल्ले बसकेत हे अभियान सुरू केल्ल्याचे सदानंद शेट तानावडेन सांगले. आनी आमी एक नवीन कार्यक्रम जो आसा की गांव चलो अभियान. प्रत्येक कार्यकर्तो एक पूर्ण दिसभर एका गांवांत वचूंक जाय. तेचें आमी आज ह्या बैठकीन प्लॅन केलें आनी त्याची एक समिती केल्या गांव चलो अभियानाची. ताचो सुभाष फळदेसाय मंत्री आसात, तेचे प्रमुख आसा. तांच्या बरोबर आमचे दिव्या राणे वाळपयचे आमदार, पर्येचे आमदार
आमचो केदार नायक साळगांवचो आमदार, संकल्पा बामणकर आनी आमचे प्रेमेंद्र शेट आनी प्रेमानंद मामरे अशी 6 जाणांची टीम जी हे गांव चलो अभियान ते मॉनिटर करतली. 22 तारखेर आमचे अयोध्येक राम मंदिराच्या हाची प्राणप्रतिश्ठा, रामलल्लाच्या मुर्तीची प्राणप्रतिश्ठेचो कार्यक्रम आसा आनी त्या निमित्तान तो कार्यक्रमाक आमी सगळ्यांनी तातूंत इनवॉल्व जावं जाय आनी सगळेच गोंयभर ज्या तरेन सगळेच काम करतात. पण पार्टी म्हणून आमी एक कार्यक्रम करप अशें ठरयलां की आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आमच्यो रिलिजियस प्लेसीस ज्यो आसा त्यो सगळ्यो क्लीन करपाचो, स्वच्छता करपाचो अभियान अशें आमी केल्लें आसा. तो पार्टीच्या बॅनराचेर करप अशें सांगिल्लें आसा आनी त्यामुळे सगळ्या मतदारसंघा भितर तो कार्यक्रम आपापल्या भागा भितर जातलो. ऑल रिलिजियस प्लेसीस आमी समजा आमचे मायनॉरिटी भाव आसा जाल्यार त्या भागा भितर ते हें करपाचें, क्लीन करपाचें. त्यामुळे पण सगळे रिलिजियस धार्मीक स्थळां जीं आसा ती क्लीन करप अशें ठरयल्लें आसा. लोकसभेची तयारी, कारण त्या निमित्तान काल आमी जाहीर सभा हांगा 2 जाहीर सभा, काल वास्को एक व्हडली जाहीर सभा जाली आनी त्या हांगा मुरगांव मतदारसंघा भितर आनी खऱ्या अर्थान आमी सुरवात केल्ली आसा आनी आमी दोनूय मतदारसंघ उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा हे भारतीय जनता पार्टी जिखप हे एकूण ह्या आयच्या बैठकी भितर सगळ्यांच्या उत्साहांतल्यान दिसून येतालें. आमची पार्टी मीटिंग आशिल्ली की वॉट इज द वे फॉरवर्ड फॉर द इलेक्शन्स आणि आता आमचे अयोध्याचे प्राणप्रतिष्ठा आसा, राम मंदिराची प्राणप्रतिष्ठा आसा 22 तारखेक. सो तांचेर आशिल्लें की कोण थंय वचपाक शकता, कोण वचपाक शकना. सगळे लोकांक मान्य प्रधानमंत्रीन सांगला की 22 तारखे नंतर सगळ्यांनी थंय येवचें, कित्याक थंय सगळे त्या दिसा येवपाक गर्दी करपाक थंय सारकी तितले लोकांची त्या दिसाक जमपाना, कित्याक थंय खूब सिक्युरिटी बी आसतली. सो 22 तारखे नंतर द टेम्पल इज ओपन फॉर एवरीबडी फ्रॉम मॉर्निंग टू नाईट फ्रॉम 23rd of January. आणि लोकसभाचे आमचे प्रिपरेशन्स फॉर लोकसभा चड अजून काय डिस्कस करू ना, बट इट्स इंटरनल पार्टी आमचे वर्किंग्स हाव वी हॅव टू वर्क बूथ वायज आणि जे आमचे नॉर्मल आमचे पळय ऑर्गनायझेशन पळय जे वर्क आसा ताजेर डिस्कशन जाल्लें. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स आनी संगीता ओली. भारतीय हवामान खात्यान सोमारात देशभर आपलो 150वो स्थापणूक दीस मनयलो. गोंयांतय हो प्रसंग व्हडा दबाज्यान मनयलो. विद्यार्थ्यां मदीं आनी हवामान खात्या मदीं सुसंवाद जालो. IMD 1875 वर्सा अस्तित्वात आयली. सोमारा देशाक सेवा दियत 150व्या वर्सात पावली. या संदर्भात IMDन गोंयांतल्या जायत्या शाळांतल्या विद्यार्थ्यां कडेन संवाद साधलो आनी हवामान खात्या विशीं म्हायती दिली. This is the entire program is going on today, and in Goa, so this is the part of the service. What we have done is we are invited to a few schools, and we are to increase the scientific awareness among the students. And this the Goa is we have the best education policy we have here. IMD is now celebrating 150 years of actually its service. IMD has done a wonderful job. It started its services way back in 1875, where we had actually less number of people. But with the progress on the journey of its progress, they have improved their manpower, their technology, and so many things. Now coming back to Goa, you can see there's a Doppler weather radar over here, which gives the latest, the state of the art technology. They have a radio sound day. They have AWS in various places spread all over Goa. So how you got an experience of visiting over here in IMD? It's a really unique experience because we're really learning about our portion, and it's helping us to understand our topics such as humidity that we have for our boards also will probably have this. So it's giving us a better understanding how things work, and it's really fruitful for us. But here we saw many instruments which showed us how real life, how it works. It gave us even more clarity about, and it got us to learn more information and to get more clarity on the practical theory which we've been taught in school. How you like the experience to visiting over here in IMD? It's very good. We know about instruments, how it works, about climate, what are the instruments, what are their names, and how it is used to ourselves or the climate, about that all. गोवा 365 खातीर विन्सर रोझारियो, मनीष परब आनी सानिका नागवेकार. भारतात मकर संक्रांती निमतान कांय लोक उत्सव मनयतात. बायलांची ही आवडीची परब.
कोण हळद कुकमाचो तर कोणाच्यो पतंग उडोवपाचे सर्तीचो आनंद घेतात. गोंयांतय ही परब उमेदीन मनयतात. पळयात मोरजी, पणजे आनी बांबोळे वाठारांतले कांय खीण. मकर संक्रांती निमतान बायलांचे उमेदीक ओतो आयला. हळद कुकमांक सुरवात जाल्या. गोंयान कांय स्कुलांनी पतंग हुबोवपाच्यो सर्ती जाल्यो. मोरजे मळडी वाड्यार सोनल शेटगांवकारान हळद कुकमा निमतान आपल्या घरान राम मंदिराची रांगोळी घातल्या. पळयात. या दिवशी आमच्या घरी वाईन देण्याचा पहिलीपासून प्रथा आहे, जी सर्व लोकांना मंडळींना बोलवून आम्ही हळदी कुंकू करतो. आणि त्या निमित्तानं आमच्या घरी हळदी कुंकूच्या दिवशी सर्व लोकांचे पाय लागतात आणि एकमेकांना मिसळून आम्ही हा कार्यक्रम साजरा करतो. केबी हेडगेवार शाळेंत विद्यार्थ्यांनी मकर संक्रांती निमतान पतंग महोत्सव मनयलो. सुमार 150 विद्यार्थी आणि त्यांच्या पालकांनी पतंग फेस्टिवलांत वांटो घेतलो. केबी हेडगेवार विद्यालयाची शिक्षक अनु मोडकान पतंग महोत्सवाची माहिती दिली. पळयात. आम्ही विकत तिळगुळ न घेता घराकडे केल्ले जे तीळ आणि गूळ असो जो तिळगुळ करतात ट्रेडिशनल पद्धतीने ताचे महत्व आणि एकंदरच आयच्या दिसाचे महत्व हे असेंब्लीक आमी सांगले. आणि त्या निमतान भुरग्यांनी पतंग करचो जो आमची पारंपारीक पद्धत आसा म्हणजे तीर वापरून, तर ते भुरग्यांक आज खबर आसना. त्या खातीर आमी 2 दिसांचो वर्कशॉप घेतलो, भुरग्यांक पतंग करपाक शिकयलें. एक्चुअली चायना अशें म्हणटा की चायनान फर्स्ट टायम चायनान स्टार्ट केल्लो, पूण एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार आमकां ही आमच्या प्राचीन पळोवपाक गेल्यार आमच्या भारतांतूच एक्चुअली न्हू हो हेचो उगम जालो आसतलो अशें म्हाका दिसता. सो पतंग कित्याक उडोवप, एक्चुअली पतंग उडोवप म्हळ्यार न्हू एक आपली स्ट्रेस जी आसता न्हू ती एक मोकळी करपाक आणि बॉडीची फूल वर्कआउट जावपा खातीर आमी हो पतंग उत्सव मोठ्या हेणी आमी मनयतात. पणजे चिमलाच्या युनियन हायस्कुलान पतंग सर्त घडोवन हाडली. पतंग तयार करप आणि पतंग हुबोवप अशा 2 सर्तींचो आस्पाव आसलो. विद्यार्थ्यांनी मोठ्या संख्येन वांटो घेतलो. एक आतां आयज मकर संक्रांती म्हटल्यार कांयच फेस्टिवल एक भुरग्यांक सांगपाकूय जाय की एक नवी एक्टिविटी जाता की तांकां शिकोवपाक जाय, कित्याक आतांच्या हितून कशें भुरग्यांक एक खेळपाचे मोबायल चड जाला, सो तांकां एक डिफरंट हितून कांय करप कशें म्हणजे एवरी सिमेट्रिकल हितून मागीर तांकां क्रिएटिविटीन एक्चुअली इंडल्ज करपाक जाय. आतां भुरग्यांक मोर आतां धाकटी भुरगीं तो पळयता आमी मोबायलाचेर चड आसता, सो तेच्या पेक्षा तांकां एक डिफरंट क्रिएटिविटी चान्स दिवन एक पळोवपाक जाता की बाबा ती कितली क्रिएटीव आसा. आतां आमी कायट सुद्दां आतां डिफरंट पळयल्या ती खरेंच भुरग्यांची क्रिएटिविटी म्हणजे बरी आसा. आनी ती आतां भुरगीं हांगा भायर खेळटा त्या हितून हांगा आतां पळयल्ले कायट आतां फ्लाय सुद्दां करतना की तांकां ती उमेद येता, एक डिफरंट कितें जाता वीच वी डोंट डू ऑल होल इयर, पूण एक मदीं कितें घेता पळय तेन्ना ती उमेदीन भुरगीं करता. हमने चिड़िया का काइट बनाया था. कितना प्राइस मिला तुमको? 1. दिखाओ प्राइस किती. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. फातर्व्या शांतादुर्गा कुंकळकान्नीचे जात्रेक भक्तिभावांची मोठ्या संख्येन गर्दी केल्ली. भक्तांचे उमेदीक ओतो येयल्लो. पळयात. फातर्वेच्या शांतादुर्गा कुंकळकान्नी देवीचे जात्रेक 15 तारखेसावन सुरवात जाल्या. भाविकांनी मोठ्या संख्येन उपस्थिती दाखयल्या. गोंय तशेंच हेर वाठारांतले लोकय देवीच्या दर्शनाक येतात. हे समाजान एक संदेश दिला की क्रिस्तांव आणि हिंदू गोंयचे बाळ वांगड आहे, हिंगाय बाळ वांगड आहे आणि आमी एक म्हणजे युनिटी आमचे ब्रदरहूड केन्नाय सोडना. ऑलमोस्ट 40 इयर्स जाली, 40 इयर्स हेच मुखारी आमचे केन्नाय हो एकवट सोडपाना. क्रिस्चन आनी हिंदू बराबर आसतले. कुंकळकारांची परंपरा जावन आसा. क्रिस्तांव हिंदू इतले शेकडे आमी भाव भाव कशे चल्ल्यात आनी ही परंपरा आनी आमकां दिल्लें दायज रोजांचें हें आमी सांबाळूंक जाय, राखूंक जाय आनी ते फुडल्या जनरेशनाक दाखोवन घेवपाक जाय. आनी आयज सगळे पळय तुमच्या सायडीन आसाय एक बरो वाव करून ह्या
जे आमकां कितें दिल्लें तें दुसऱ्यांक दाखोवन दिवपाक ते सोदताय आनी ते आख्या संवसाराकूच ह्या कुंकळे बद्दल एक एग्जाम्पल जावन आसा. आमकां खुशालकाय दिसता 12 वांगडी आमी शांतारगांव कुंकळे संस्थानाचे 12 गांवकार तशेंच आमच्या संस्थान समितीच्या सहकार्यान आमी एक चिंतलें की साहेब सेमी तवारीस साहेबान एक कातार घातला जात्रेचेर फातर्पा जात्रा ही कातार युट्यूबाचेर आज रिलीज जाला. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. वेर्णा वेटरन्साक बिदेश वेटरन्साक 2-0 अशे गोल फरकांनी हारयलो. बेतोडा युनायटेड क्लबान सर्त घडोवन हाडिल्ली. कुट्टरेच्या डायस मैदानार जाल्ले 4थे अखिल गोंय वेटरन्स फुटबॉल सर्तीचे क्वॉर्टर फायनलींत वेर्णा वेटरन्सान सुवात मेळयली. IMD 1875 वर्सा अस्तित्वात आयली. सोमारा देशाक सेवा दियत 150व्या वर्सात पावली. या संदर्भात IMDन गोंयांतल्या जायत्या शाळांतल्या विद्यार्थ्यां कडेन संवाद साधलो आनी हवामान खात्याविशीं म्हायती दिली. गोवा 365 खातीर विन्सन रोझारियो, मनीष परब आनी सानिका नागवेकार. हवामानाची विशेष अशी शिटकावणी ना. मंगळारा रातचे सुके वातावरणच अणभवपाक मेळटले. नितळ मळब दिश्टी पडटले असो अदमास IMDन उक्तायला. पूण उण्यांत उणें तापमान सामान्य परस चड उरतले. मंगळारा चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान 33 ते 22 डिग्री सेल्सियस आसतले. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.